कर्णस्वर्णविलोलकुण्डलधरामापीनवक्षोरुहां मुक्ताहारविभूषणां परिलसद्धम्मिल्लसम्मल्लिकां लीलालोलितलोचनां शशिमुखीं आबद्धकाञ्चीसृजम् दिव्यन्तीं भुवनेश्वरीं मनुदिनं वन्दामहे मातरम्। आनन्दाश्रमशिष्याग्र्यं स्वानन्दाम्बुधिमज्जितम् आनन्दाश्रमिणं वन्दे परिज्ञानाश्रमं गुरुम्। ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः। श्री भवानी शंकराय नमः। श्रीमात्रे नमः। वार्षिक रथोत्सव निमित्त आम्ही सगळीं हांगा एकत्रित जाल्यांती अलौकिक हो एक संबंधू आमगेलो गुरु परंपरेत सांगाती गुरुंगेल वात्सल्याचे द्योतक जावन आसा म्हण आमी प्रतिवर्ष सांगता ती कलमा प्रति क्षण ताजे स्मरण करता आसका वात्सल्य में कसलें। एक शिष्य की व्यथा थी। यहाँ पे रथोत्सव वगैरह मनाए जाते हैं और शिष्य पट्ट शिष्य बन गया हूँ तो वहाँ पे नहीं जा सकता बिना निमंत्रण के। तो गुरुजी ने कहा ठीक है, हम यहीं पे रथोत्सव शुरू करेंगे। तो गुरु का प्रेम अपने शिष्य पे, और वो शिष्य कौन, कोई सामान्य शिष्य थोड़ी, साक्षात पांडुरंग आश्रम स्वामी जी। उनके लिए जो गुरु ने बनाया किया उसका हम अभी लाभ ले रहे हैं। परंपरागत हैं एक गुरुंगेल अनुग्रह रूपेण वस्तुतः दावाल उत्सव मठाच उत्सव आस्ताची ते अनुग्रह आमकां प्रत्यक्ष गुरुंगेल अनुभवान एक अनुग्रह रूपेणच तसं कोणाल अनुग्रह दावाल अनुग्रह त्या संगातीचे प्राप्त जाता है। आमगेले मठाचे एक वैशिष्ट्य प्रति वर्ष आमी ताजें चिंतन करता ती आनी प्रति क्षण ताजो अनुभव जावं म्हूण प्रार्थना करता ती। तशी हो उत्सव तुमी सगळीं आयल्यान ती सुमार विशय सांगचे आशिल्ले तुमी ताजेरी ऑलरेडी चिंतन केल्या। कलमारी गोमटे कोण सगळें अभिव्यक्त जाल्ल्या कोण साहेब करतात की मठाचे णव लोक येता आसा ती तांगेले एक तुमगेल तर्फेन सारस्वत भूषण म्हणून एक पदवी एक सर्टिफिकेट दिल्लें रिकग्निशन वय नवें तुमकां गोतना तुमकां तांगेलो परिचय ना जाल्यार आनी तुमकां हांवें गोतना तांणी कितले केल्या म्हणून। आतां श्रीधर प्रभू माम ती दंपती आयल्या लॉंग स्टँडींग लॉंग पेंडींग इरिटेंट ऑलमोस्ट कशी पळय दे आर ऑल नॉडिंग म्हाका कोरूंक अर्थू जायना शिरकून पडलेली गाडी सट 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 जाली। तांतूं आमगेल VGR माम म्हूण आसा तागेलें योगदान आसा। विचार कोर न्हू आतां वेळ आयला म्हणटा ती म्हणटा जाता आसा बट 1998 दोन चलता आशिल्लें आनी एक शिरकून मात्र पडचे शिवाय आनी मुखार कले यू डोंट सी एनी लायट म्हणटा ती एंड ऑफ द टनल जालें सहज जाता आसा। तशे हे लोक येवन तांगेली आतां भक्ती व्यक्त करता आसा ती वय की ना। इट्स गूड टू हियर दॅट कलमेरी अति परिचयात अवज्ञा म्हूण जाता आमकां मेळटा असो कळना दुसऱ्यांक कोणाक मेळटा आनी सिन्सियरली सांगता ती फर्स्ट टायम इन 50 years समज सत्य सांगल्या तशें सो हांवें टेक दॅट सत्याची अभिव्यक्त केलें। खुशी जाता आसा हांकां एक गिव्स अ बूस्ट टू आमगेले एक निश्ठ कल आसा परंपरागत प्राप्त जावन निश्ठ आसा तांतूं एक अवज्ञा जायना अशी वी रिकिंडल दॅट वय की ना वी यूज दीस तो द वेरी न्यू थिंग एंड देर सिन्सिरिटी फ्लोर्स अस देर इज नो प्रिटेन्स कले एक्झॅजरेशन ना कसलो ती एक तीव्र शक्ती आसा तांकां आकृश्ट कोर न्हू दे आर एकम्प्लिश्ड लॉयर्स ताजे बरेपणय जाता आसा। आतां VGR माम हांगा नातिल मी ती आय कॅन प्रॉबब्ली आय थिंक आय एम एंटायटल टू स्पीक तागलकल एक्सपिरियन्स जाल्लेलें आमगेल पडबिद्री मामू थंय वैवटदार आशिल्लो कविता सौकूर
सौर पच्ची आयल्यातिगल बाप्पू सो वेरी सिन्सियर मॅन. तिरुवण्णमलाई चेन्नईचं तिरुवण्णमलाई एक प्रॉपर्टी घेवचें कलकी एक तांतू गडबडस म्हण गोतस पयलें हक्काची वी जी रविचंद्रन म्हाका आय बिलीव दे अप्रोच आनी तान म्हळें आय एम एक्स्ट्रीमली बिजी फॅक्च्युअल आतांय आमी पळयता ती आय एम इनवॉल्ड इन सो मेनी मट्स आय एम हँडलिंग द अफेर्स ऑफ सो मेनी मट्स आत सडनली आय डोंट वॉन्ट टू टेक ऑन एनीथिंग. ओके सो वी अप्रोच 4 different lawyers and I was getting the feedback nakka something, and it was to his credit that Padmitri Ma'am went back and approached him. Kalyaka is somebody who has said no Swamiji, I'll ask. And then he accepted that at that time, that portfolio, whatever. And he achieved something for me, because only a person of not only the competence, who knows the local pretty silly politics, that land matters, and he could help us navigate, acquire that property. Otherwise, okay, I law. And then once he achieved that, I still remember, Tiruvannamalai Vatsala and I law, Payam Padtoshila, fast to leta, Saba. नीम की कसल साहेब हांवें केल्लें साहेब की कसलें म्हण हांव एकदम ओ म्हळ्यार फजेती म्हणून शाश्वत सेवा म्हणटा आसा. आतां तसो हांवें 4th जनरेशन तोवय करता म्हूण प्रतिज्ञा अवकाश दिवंक म्हणटा आसा. ओके कल जालें कलकी एक जाल्लें इतलें वर्स करता आशिल्लो हें मठाचें काम केल्लें मठा तर्फेन केल्लें एक्विजिशन ऑफ दॅट प्रॉपर्टी. सडन रेकग्निशन मेळूं सुरू जालें ताका. नॉट दॅट ही वॉज क्रेविंग फॉर इट, बट इट वॉज सो अनएक्सपेक्टेड. एक मुफसल कोर्ट म्हणटा तशी जालें. परत एक पंथ परत जालें आनी ताका मागीर निश्ट बसली बल्कि मेळत म्हणून न्हय. हांगा आयिल्लीं ती आमगेले गोशाळेन उद्घाटन अशें त्या दिवस आयलीं. आय रिमेंबर थंग पळयलें थंय पळयलें मस्त मोठान वचून आयलीं आनी ती उद्घाटन जावन थंय बसलीं आनी ती तुगेल लायक तमीळ भजनान म्हणटा ती म्हण तूं आमी आयकता ती वी कांट फॉलो बट वी लिसन म्हणलें म्हणटा आसा ती. मार आमी थंय गायांक केण खेळोन आयलीं रडतो सुद्दां ती एटलीस्ट रडता कसलें जालें कोण कसलें म्हणलें म्हणलें इतलें. नो स्वामीजी इट इज सो ब्युटिफूल. हांगा वॉलंटियर्सान कशी करता ती आतां कल कंपॅरिजन जालें आय डोंट वॉन्ट टू गो इट, बट तुमी कशी एक वातावरण हांगा निर्माण जाल्या दॅट लव एटसेट्रा तें पळोवन मस्त ती प्रभावीत जाल्ली. तेन्ना हांगा प्रार्थना करतना 3 घंट्यार खंय समोवाचे ताका स्वाम्यांगेलें एक आदेश आयिल्लो जालो आनी ताका स्वाम्यांगेले विशयान कसलें गोट नाशिल्लो. आमगेलो परिचय जाल्ला मात्र टेक केअर ऑफ माय शिष्या म्हणून. He took it bus. Vattana, he insisted that he would visit SCS, GHS, everything. He insisted, he went through all my trustees, all the 12. He made corrections. As atta amgel Vasudev Maman म्हणलेल वारी एक Zia Modi was exceptional परिज्ञान फाउंडेशन करतना. But that's the corporate hai. So foolproof असलें सुद्दां when a मठाधिपति is involved तांतू थोडे फरक येवं का. Those nuances he caught on him and he had those changes also made. दुसरं हंतूय इत्यादी केलेलें कल्याक आदेश आयला 2 दृश्टांत जालेलें ताका. अशी जाल्लेली मी आमकांय कळटा हें गुरू नीच पेटयलेलें एक तांगेलेच एक करुणा म्हणटा ती. सो अशी आप भी आते हो यहाँ पे बड़े प्रेम से. यों कहें वो सिग्नेचर के लिए हमें वहाँ पे आना पड़ता है, पर एक व्यवस्था भी है गवर्नमेंट व्यवस्था कि हम एक चिट्ठी भेजें साइन करके यहाँ पे ये जो मठ है ना ये लोग हैं ना इतना हमें परेशान करके रखते हैं, आपके ऑफिस में आने के लिए हमें साइन करने के लिए समय भी नहीं मिलता, कृपया आप आइए. फिर वैसे नहीं हम बोल रहे हैं, वो हम लिख के जब भेजते हैं तो आप आते हो, व्यवस्था है गवर्नमेंट की. सो ही सपोज टू ही कम्स बट आप बैठिए. सो ही वॉज वंडरिंग सो आई एम आई बीइंग ऑनर्ड, इट्स अ फैसिलिटी प्रोवाइडेड. इज सो सिंपल. I said, when you come, you show so much love for the mutt. नारायण मामल बहुत अच्छे व्यक्ति थे, कितने गंभीर एवरी टाइम प्रशंस करता, मठाच प्रशंस करता. लास्ट टाइम कार कळथा नाम येवचेशिनी सांजे येवचेशिनी. ही कॉट ऑन दैट आई वुड अराइव लेट. ही सेंट वर्ड स्वामी जी के लिए कल 12 बजे हम आएंगे, डोंट वरी फॉर द सिग्नेचर म्हणून. ये जो एक प्रेम आपने बताया है उस दृष्टि उसको लेके यहाँ पे आपका अभिनंदन हो रहा है.
सज्जनता, भद्रता, इसको पहचानना प्रत्येक साधक का कर्तव्य रहता है बड़े प्रेम से. चेडवां खातीर दुआएं भेजना म्हणून सांगून वता. सो इट्स वेरी स्वीट. ही ऑल्सो मेन्शन्ड की हिज सिनियर ही हॅड दोज एप्रिहेन्शन्स ऑल्सो तहसीलदारान आसा ती. सो तिवूय आयलीं घुमटे करून तांगेलोय सन्मान केलो. अशी एक आनी कोणालो सन्मान केलो? तोनसे मामाली सन्मान केलो. सन्मान तोनसे मामाक मस्त इच्छा आशिल्ली, कल्ली इच्छा आशिल्ली तोनसे मामाक. यू नो हाव ही वॉज ब्रॉट इन. एक देवस्थाना विशयी 4 वर्स आमकां ट्रस्टीज येवन सांगता आसत. आनी आमी तांकां सांगता आसत ती पळय तुमी देवस्थान आय एम वेरी हॅपी. आतां तुमगेलें म्हालगड्यान केलेलें देवस्थान तें रिनोवेट करूंक रिवायव करूंक तुमी येता आसत ती. बट केअरफुली वचा ती. 2 सेट्स ऑफ डॉक्युमेंट्स. एक लीगल पेपर्स आसता ती आनी एक प्रश्नाचे आसता. आतां लीगल पेपर्स प्रश्नाचे आल हेल्प यू. थंय गडबड जालेलो मुश्टी काकाणिकान दी नाशिल्ली. मागीर ते मारूसूर केलें आसा तें शांत करूं जाता. लीगल तुमी कल की एक ट्रस्ट कोर न्हू थंय घेतात. एक्जिस्टींग ट्रस्ट नो कोणें रिवायव दॅट सेट इट रायट. मस्त आमी सांगता आशिल्लें तांकां कळना आशिल्लें आसा. वस्तुतः the last time where I actually said there's no percentage in this discussion, 1-2 hours I speak, they don't seem, there's some block. ವಿಘ್ನೇಶ್ವರ ಪೇಟೆಲ್ ಅಂತ ಬಳಿ आणि तान्ने तो तोनसेकर यारू तान येवंक म्हणून सांगिल्लें. आय लेफ्ट इट गेट हिम आय डोंट नो म्हणून. देन तोनसेकर लँड्स अप हियर आनी आपण हें सांबाळतस म्हणून ओके. कल ही कॉट ऑन इमिडिएटली आनी इमिडिएटली म्हळ्यार before he had left he had transmitted the minutes of that so clear. I was very impressed. आमगेल मिनिट्स म्हळ्यार एक खंता वर्बॅटम केल्लें ट्रान्स्क्रिप्शन सुद्दां आसता. सो कोणें प्राय वाचना आसता तें डिसिप्लीन कोणें हाडतलच आनी प्रॉम्प्ट ऑल्सो 2 म्हयन्या नंतर न्ही आमी विसरना फुडें. आय वॉन्ट दिस पर्सन म्हळें. I had to wait for 1 year because where he was working, तो विदेश में जहाँ काम कर रहे थे वो भी जानते हैं इनका क्या सामर्थ्य है. वो छोड़ ही नहीं रहते. बड़ा कार्यक्रम वहाँ पे हो रहा है, you finish that only, help us handle the funds and then go back. So I had to wait for 1 year. Now he was appointed as the vice president and treasurer. So what he wanted to do is, let me try now. With my efficiency now, and he succeeded. So I am acknowledging that. What he wanted to do was revenue bagi vaddonka as treasurer also. म्हणूची आता तुम्ही हांगा स्टेट बँकान पळयतात आयले आतां ब्रांच. ऑफकोर्स ही हॅड इज कझन ऑल्सो विनय म्हणून आशिल्लो. बट देन मस्त लोक आसा ती मस्त सामर्थ्यन आसा ती जाय ते बुद्धी ना और इच्छा ना कले खुरका म्हणून हांवें कोर न्हू हांगा तशीची पांडुरंग देवस्थाना सन्निधांतू परिसरांतू कासरकोड थंय सुद्दां एक ब्रांच ओपन जायशी मस्त प्रयत्न करून केलेले. आय विल डू म्हणून बस ही इज हॅपी केल्लें जाल्लें म्हणून. सो आय एम एक्नॉलेजिंग दॅट. कले काम करतना वेन यू कम विथ युअर स्किल सेट्स कळ्ळें. आय वॉन्ट दोज स्किल सेट्स ऑल्सो टू बी शेअर्ड. वी आर लर्निंग. आर वी नॉट लर्निंग? करेक्ट. सो ब्रिंग दॅट एफिशियन्सी. यू कॅन गो ऑन एंड ऑन or you can make it crisp. And what do we want to do? What have you been told to do? Be brief, be bright, be gone. So तशी कोणें एक विशेष खूबी हाडता म्हळ्यार ताजें एक्नॉलेजमेंट करपा पडटा म्हणून आमी हें केल्लें. मस्त खुशीची. आतां तुमी भाग घेत आसा ती काल सुद्दां अ वेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट वॉज खंय आसा आमगेलो मॅनेजर मामस्की आसा. आय कुंट कंटेस्ट. आय कुंट ओके जायदा म्हणून. बट ही इज अ बँकर एंड ही केम ही सेड फायनली एक रिसीट आसका. यू पीपल अंडरस्टँड. द टीम अंडरस्टँड्स. कितलो लास्ट थंय गाडी शिरकलेली 9 months ऑफ एक जेस्टेशन पिरियड म्हणटात तशी. थंय जावन चॅक विथ आय डोंट नो हाव मेनी मिटिंग्स विथ दीज यंगस्टर्स वेर आय वॉज जस्ट लर्निंग. एंड आई आस्क्ड देम टू ब्रीथ, रिलॅक्स. यू आर नॉट कम हियर विथ सोल्युशन्स. पेशंट हगूर ते शांत जावन मात विचार कसलो सूर जाल्लो आमी पळयत आशिल्लें. आश्चर्य जाता आसा. सो नाव आय हॅव डेअर्ड टू प्रेझेंट देम इवन दी तुमगेल स्टँडींग कमिटी ऑर ओके एडमिन कमिटीन तूं यू कॅन इन्वॉल्व देम फॉर द logical thinking that they are doing in tune with my demands mantati, because I don't know, I need to know. Verified, you tell me, and then we'll see whether it was a problem or it was something beautiful just
वेटिंग फॉर नॉट एक्सप्लोजन, समटायम्स एक्सप्लोजन, एक्सपॅन्शन, ब्लॉसमिंग म्हणटा ती सगळं तांतू शिकता आसा ती इतलें ट्युनिंग जाता आसा, आमकां कसलो अनुभव जाता आसा. आतां ते प्रकट जावंक म्हळ्यार आमकां अशे लोक जाय ती नाजाल्यार उपयोग ना. आमकां दिल्लेलें आमगे अनुश्ठान कूडान तो ताजो आनंद अनुभव करता बसचो. पारायण कारला थानू प्रार्थन कोरनू काश्मीर यात्रा कल्याक केलेली. तें एक पीठ तुमगेले कशें पूर्वज थंय आतां आयल्यात म्हणटा ती. आनी आमी लास्ट टायम सुद्दां 2006 वचूलेली तावळी पुर्वाचार्यांगेर समाधी थंय आसा ती पळोवंक म्हूण सोदून वचूलेली. ह्या पंत वतन कळ्ळें तें एक क्षेत्र मात्र थंय की 1-2 समाधी म्हूण न्हय, ते गुरू एक शक्ती म्हूण सुद्दां न्ही, शक्ती सगळे कडेन आसा. ती ओरिजीन म्हणटात ह्या भूमंडलाचेर तुमचे खातीर थंय तान सूर जालेलें थंय आस. थंय नमस्कार कोरून आतकल एक बरेपण सूर जाता. सूर करची ही प्रक्रिया कहें सर हांगाची चातुर्मासन. आप यहाँ पे बैठिए, मैनेजर भायर बसयता. खंय चातुर्मास करचे अस म्हळ्यार विटला आतां आमी करचे आसा जाल्यार ताजे पयलीं आमी कारला वचून नमस्कार करतलीं. मल्लापुर, गोकर्ण, शिराली, मँगलोर इत्यादी वचून मागीर थंय हांगा करतात. खंय नियुक्त जाल्लें एक स्थान स्विकार्य जाल्ल्या देवाल अनुग्रहान थंय करतात ती. तशीच कलकी एक व्हड्ड प्रमाणार कलकी सूर जाता म्हळ्यार आमकां थंय पेटयलें साम्यांनी. आनी ह्या पंत यात्रा करून आमी आयलीं. थंय कल देवस्थान आशिल्लें, तत्त देवस्थान त्या मॅपान तसर लिस्टांत आयलें, चॅक केलें, अरेंजमेंट्स मेड, वचून आयलीं. बट तांतू एक स्पर्श जालेलो. इट वॉज लायक आय एम एक्नॉलेजींग अँड वॉज बींग एक्सेप्टेड. घेवन येवचें आनी हांगा सूर कल एप्रिला नंतर आतां सूर जमचें सर. आय थिंक कोणाक आमी सांगल्या तुमकां अर्थ जातलो. नाव इट्स यू कांट एस्केप. यू ट्राय टू एक्सप्लेन बिकॉज आय एम नॉट एबल टू, बट यू हॅव फेल्ट इट, यू आर अंडरस्टँडींग the beauty, the joy in all the interactions. एक विशय घेवन आमी करतना कशी शांत जाता, मन प्रसन्न जावचें सूर जाता, एक आनंद. बिकॉज कसले करेक्शन्स म्हूण सुद्दां येता आसा ती. आय थिंक ऑल ऑफ अस ओनली फील द लव, वय की ना. माय योगदान म्हळ्यार कोपचें ना. सो आय से फर्स्ट थ्रेशोल्ड 5 years ago I would have backed out जायना, or I would have second threshold, even more difficult, still trying to help म्हणटा ती. थर्ड, फोर्थ, काल तरी 5th threshold सो क्रॉस जाल्लें. सो कितले लास्ट सगळे इनपुट्स आयलीं. यू अंडरस्टँड. माय थ्रेशोल्ड इज नॉट माय अचिवमेंट. यू आर अंडरस्टँडींग वॉट आय एम सेईंग बाय क्रॉसिंग थ्रेशोल्ड. सी दॅट तुमकां अर्थ जायच ना इफ यू आर नॉट. इट्स अ सांगाती करता आसा ती. कोणें वा कल करतास म्हूण न्ही. वी आर ऑल बींग अपलिफ्टेड. येस येस स्वामीजी. नॉमिनक्लॅचर आय एम सेटिंग. यू विल ऑल्सो सेट टर्म्स. खंय अरुणस्व, टिंगलिंग, हॅमरिंग कसलें म्हणून अनुभव करून तशी फास्ट जाता आसा. हो अवकाश तुमकां दिता आसा ती. चॅलेंज घेवचेच वे करा ती. इतलें करलें आनी ते गो नेक्स्ट लेवल. पार्टिसिपेट करका, अहंकार त्याग करका आनी कंटिन्यू आय बिलॉंग म्हणून एक नमुन्याचें तें शुद्धीकरण येता. आमचे मीत कितलो जाता इन माय इंटरॅक्शन. ओके जायना जाल्यार संजय शेट्टीक आपयलेलें. ही कॉट ऑन इमिडिएटली. आय एम नॉट गोना कॉल हिम फॉर कले एक कॅलिस्थेनिक्स और एक एक्सरसाइज करे म्हणून, और 2 दिवसांचें 1.5 day म्हणून येता. 3 sessions कोर न्हू. आय मेक दम मार्शल आर्टिस्ट बिकॉज यू आर द फर्स्ट ऑथरायज्ड क्रॉमागा टीचर इन इंडिया म्हणून. आय हॅव नोन हिम फॉर द लास्ट 25 years. थंय तें वा म्हूण जालेलें ना. जगाना हें उत्तिश्ठ करचें आसा. जागृत जालें आनी ती पोस्टमार्टम वय म्हूण तावळ कर रे माय. हांवें अशें जाता. ये कहाँ से वेर मजमितींचे डेकोरम आमी तासो फाव आसा. हाऊ कॅन आय बर्न इट आउट. इफ आय ट्राय सो आमी कोपतात जाता. नो आय एम नॉट गोइंग टू. ही डिड इट. येस ऑर नो. येस ऑर नो. There were 40 around you who understood. Anybody giggled or something? Everybody understood, right? When a few of y'all went through catharsis mantati, he was taken aback. Praveen Mama Sakshi. Second session ho gaya. I think he took 2 sessions. Then he took, and 10 o'clock he was here, met me. All that he could have, Swamiji, he was referring to these
बच्चूज नहीं, ये वधारा Swamiji, they are so devoted. I'm saying, of course they are devoted. They are all youngsters, professionals. No, sur ke liye business antu. 10 days they are sparing kal phukat vai. Devotioners, but they know they are going to get something. They are getting something, and you have helped me. And even I didn't expect such a big thing, and at least nothing so soon. Agur zatal, but he could create that. The zal they came out of it. Gotasva. शिकोर काम आहे. आणि इफ दीज थिंग्स आर नॉट रिमूव्ड मागीर वचून तुमगेले सकायट्रिस्ट ट्रिटमेंट जावंक पडटा कळ्ळें. इम्पेडिमेंट्सान सगळीं येवच्या सूर जाता ती हांगा. ऑल दॅट केम आउट एट वन स्ट्रोक. द ब्युटी इज ऑल द रेस्ट just absorbed it. The Kalzalan, if it was being described even hint-wise, Kallan munna, thanda. A group learning which cannot be, I don't know, I have no technique, I can't make it some kalmantati protocol, SOP out of this. SOP is moment to moment guidance, sir. We have to take those cues and go ahead. Correct? There's no replication. Certain things we will set, do this, don't do this, but you have to rise to the occasion and it has to be. So I told him, Chikechi, Kashmir chasa, Perla, ityadi mano. He said, he cautioned me. I also told him I'm not going to take 200 people. It's not advisable. And yes, I did say yes, but I accept this responsibility. I don't want, I have made a mistake, so I don't have to make another mistake. It's like that. And fortunately, Dadaji, who has engineered all this, Dadaji is exceptional. He is my Kalmantati guard against the north. And he also takes care of all our yatras. Lieutenant General Mam, you have to bring in the army or navy only. Ashi Sadkari Antu, Guru Jyot Yatra, my first yatras, and even these yatras. Ata Dadaji Niyevnu, so much dry runs and corn one sagad polon, ekeka, kitu gomt kon dilla. Why, Thansudi Vanasa, Tanemasta Kelya, his entire family. So it was unique. What was unique about it? Because even as I approached that place, I realized it wasn't only for specific devasthanas. I am touching something very, very different. My anushtans have changed. There was hardly any time to sit. Every day we plan out. The evening we are told, we marry me and my retinue, which are the temples we are going to. But Sakani Bhair Sartana, A temple first, B temple astari. We may head for B temple suddenly. Because they were monitoring at every stage, Dadaji sir, Divana sir, what is the situation, taking the local police very committed, CRPF and army also, correct? Dadaji? Haan. So it had to be monitored. Andolan sur zalya quietly we go to the next. And it's best not to advertise where this, even this just 15 ka team ja raha because the Babaji is also there. Don't provoke. Very nicely it was done. None of us felt any strain or anything. In retrospect, subsequently I got to know. And Sanjay Alashila, he was in touch with Dadaji at a critical time. Ityadi manu. Amgel 4 vehicles watali. Ekad watana, I think they was a little worried about that. Long ek road sir. Vichitrata ek vatavarana. Ek vehicle makshi varle. Ani hang astare rabbati, I can't see the rear vehicle mandari tashi. You just have to continue. He came back, he swung back because he was on his motorcycle. He wanted that maneuverability. Tamagir we learn. He didn't tell us anything. And he thought that Mukhari no one marks and Thada on Chani, son Sur Zalela, An, Wag, Soyatan, Sada, not so that. Don't take on Ila. The she, Teta Badari, I'm not saying Kalmishesh and Zachina. But Kashi Margadarshan matters, the Kashi Yogir Lokyon Kartati, it was beautiful. Magir Thais Than Arvatsulele, Thaita CRPF, army chair. And it was a big challenge for Dadaji and his team, even Diwan. We are taking Swamiji to places where no Mathadipati has gone, and it's very far off, very weird. As our convoy goes, all the heads turn till our convoy leaves. It's very, very strange. You may have seen it in some movies and all, orchestrated. Aramshe came back. But the people there, the army, Chaithanya Shila, Tankitla Khushi, Saganamge Loka, Dholak Wazon, Bhajan Korno,
आप बुलाइएगा, स्वामी जी को बहुत अच्छा लगा, ऐसे अच्छा लगा, ये तो सचमुच कश्मीर है. Just the Deodar trees, beautiful hill, they will think देवस्थान. आणि इतलं भक्तीन करतं सती, राष्ट्र की सेवा कर रहे हो, रक्षण कर रहे हो, तो हम भगवती से प्रार्थना करते हैं वो आपके बच्चों का रक्षण करे म्हणून तिथले का प्रार्थना कर तांगेल मुखारी खुशीची. अगली बार बुलाइएगा. 3 दिवस हम व्यवस्था करते हैं स्वामी जी के लिए. आणि मग गिरेक I said, I am accustomed to मस्त झाड बुशीज सती विल मॅनेज टॉयलेट्स नाजल्यारी म्हणून तशी एक आत्मीयता आमकां सगळे कडेन दिसली. I contacted a few youngsters also. This is to the, all credit goes to Dadaji, Diwan and his family who understood exactly what I want to do. Very quickly, discussions जालेल मिती. So काश्मीराचे राब्बील लोक आनी तांचेरी कितले एक प्रेशर आसा दे आर नॉट अवेर बट दे आर जस्ट स्टेईंग देर तें सगळें कळ्ळें. आनी तांचे खातीर आमकां कोरूं जाता सन्न प्रमाणारी. आमी सगळें सन्न प्रमाणारीच करता ती हगूर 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 कोण तें वाडटा. फावंडेशन्सान सूर जावंका म्हणून स्वाम्यांक गेले एक डायरेक्शन आशिल्ली ती तशी जातास. सो मुखारी जून आंतो तांतूं पैकी एक येतलो आनी प्रवीण माम विल ऑर्गनायज बँकर्स इंडस्ट्रियलिस्ट कसले थंय त्रास आसा आनी हाव वी कॅन नॅविगेट म्हणटा ती विदाउट ब्रेकिंग एनी रुल्स एटसेट्रा बट डायरेक्ट people to people सुद्दां करूं जाता help them म्हणून on a bigger scale also. I think Praveen Mam has already had a couple of telephonic calls because for me I realized even Jammu तांकां गोत नाची. So I had to tell them पळय हे सगळें सारस्वत म्हणून घेता ती आमगेले पूर्वज थंय आसत म्हणून. दे लायक युअर कजन्स दक्षिण भारतान म्हणटा ती. यू गिव दम अ चान्स एंड माय पीपल वील लर्न. आनी तांगेल तुमी you can just survive there in those conditions. बापरे तुमगेले दोळे अंकल तें म्हूण येतलें that will restore their self-esteem. Makes sense? And then they'll be motivated not to only look for the dole. ते घेट अशी आसा ती अरेंजमेंट्स केले ते फॅसिलिटी केल्या थंय एक घर मेळका नाजाल्यार 17,500 पगाराचे जॉब मेळका म्हणून. No, we can do, we'll be helpful. तशी फास्ट करची सर. डिसेंबरांत शिबिरां वेळारी some youngsters will be brought there. You will deal with them intelligently. दंपत्य हाडतले आमी. मागीर संबीत सुधाचे लोक तांकां इंट्रोड्यूस करतालीं. आनी डजंट मॅटर काश्मीरांत दिवान वॉज ब्रिंगींग अप गिवींग गूड इनपुट्स. यूल हॅव तुमी घेवंका चिकेची बिलो द डिग्निटी म्हणटात स्टिचिंग सोईंग म्हळ्यारी. I said, what did you tell me? Crochet machines asतात they are being provided for only one community. आम्ही हांकां दिवया न्ही तशी कोण but we have to market it. तशी आमी करका it will open out very gently. It appealed to them, even the youngsters. If youngsters marry, the Diwan Alsale and Drupadana and Dipa and Hallel and they had cautioned me, Shikechi, they are very forceful, Swamiji. I said, what forceful here? In anything they demand or even express, anamge lahanta manu. But it came out so well. In fact, and I did not only get angry, I'm promising I can also be, but I was just listening because I was feeling the grace of my Guru, Kalkurcha. They attended all the 4 functions, and I know it was something different because Drupad last sang Tashra. I said, what happened? He's still here. I said, what? He would not have, but he's Kalki, something has touched. These are the tough people who are doing something. So with them also we have to do for those who need, and finally we are the beneficiaries. Kalne. गुरूंगेला अनुग्रह खंय थंय पावता. आम कितलेंशे एक सभ्यता ह्युमिलिटी आसका रेकग्नायज स्ट्रेंथ एंड सी दॅट वी गेट इट ऑल्सो एंड एफर्टलेसली वी कॅन शेअर. कळतस वे चिके क्रिप्टीक जे सुभाव आसा तुमकां आज आम सांगात कोण आमगेल मगल गुरू सेवेंत म्हाका सहाय करता तांकां डेफिनेटली कळटलें. वय न्हय ज्ञान जावंक गुरू सेवा करका न्हय ज्ञान व ज्ञानाचो म्हाका तो अनुभव करचोच त्या आनंदाचो सहाय जावंक पडत न्हय तेंच न्हय. पादमेकं तो आचार्याज्ञेयं पादमेकं स्वप्रयत्नान आनी पादमेकं कसलें सांगात कोणें नथींग. सब ब्रह्मचारी बी वित्त कल्याक मगल गुरूस मुखारी तुमी सगळे सब ब्रह्मचारी जावन आसात. आय कॅन शेअर. डू यू अंडरस्टँड? I can question. We can rise in a different manner.
आय एम रिकग्नायझींग. आतां मी सांगता आशिल्लें रवी खंय आसा? हां, एटेस्ट वॉट आय एम सेईंग. हां, तूच सांगात विंगड, तूच सांगात विंगड, हात सांगात विंगड, विंगड विंगड अनुभव जाल्यात म्हाका एक एक सम एपिसोड्स आय हॅव स्कोर्ड वॉट एवर वन एपिसोड. बट वेन आय एम टेलिंग वन सेंटिमेंट एक एक वेळार मात भंय भंय जाता आसा. सम पीपल आर गेटिंग इमोशनल. इट्स नॉट फॉर द किक ऑफ इट इमोशनल. हृदयात जाता आसा. कॅथार्सीस ऑल्सो भर सुद्दां तशी येता. नेगेटीव वता देर इज अ बिग रिलीफ, यू मे वीप. पॉझिटिव्ह एक्सप्रेस जाता आसा इट्स कसलो जाता अशें. ब्रीद म्हणून काय पडटा. हेल्प मी स्टेबिलायज अँड यू डू युअर जॉब. ग्राउंड मी विथ जस्ट मॅथमॅटिक्स आनी फायनान्शियल डिसिप्लीन. देन आय कॅन डेअर टू एन्जॉय वॉट इज हॅपनिंग म्हणून. आय एम डिफायनींग. तुमी 1% दिल्यार आमकां घोमटेकोन अनुश्ठान करूं जातलें म्हणून आनंद आश्रम स्वाम्यान सांगिल्लें. आतां तुमी 100% दिवंक पडटलें वॉट यू आर ऑलरेडी गिवींग, सो दॅट आय कॅन एन्जॉय दॅट अनुश्ठानाचें फळ, नॉट जस्ट इन माय अनुश्ठान रूम बट विथ यू. मेक सेन्स? दीस इज नॉट पोएट्री. आनी तूं मंत्राक्षर इतलो मंत्राक्षरार हात दवरून सांगता आय विल बी टेलिंग द ट्रूथ. आय एम टेलिंग द ट्रूथ. And you can learn from me, Vasudev Mam. If you keep, and all your juniors are, Kull, what is he? He is handling a gun. No, I am keeping Mantrakshar that I am protected, but my left hand is free. I can still collect the brown envelope Punsinka. So, एक skill set आहे, एक खुश येता तांतू सिरियसनेस वी मेंटेन. हें सगळें इम्पॉर्टंट वय की ना. पयस इम्पॉर्टंट म्हूण हांग गोतस मागोत ना. वय बाय दिवंका बाय हें चड बाय म्हाका कळ्ळां. आय विल गो बाय देम. सो दे विल बी ग्रावंडींग मी. एट द सेम टायम ताजी वेवस्था कशें करता हें डिजिटल म्हाका कितू करप्शन्स आमगेले एक्झिस्टींग सिस्टमांत आसा ती बिकॉज दे आर नॉट बीन अटेंडेड टू. मूलतः फावंडेशन तान आमी सेट करता म्हणटना दे आर डुईंग एवरीबडी इज डुईंग इट जॉयसली. वय की ना. नोबडी इज फिलींग थ्रेटन्ड. Oh, I am accountable for the last 15 years and if it was bad then major दोष या ना. कौतुक जाता आसा. युवा पिढी म्हालगडी कितलो घोमटेकोन कोण व्हरता आसा ती. दे आर पार्टिसिपेट इन दिस कंप्लीट फ्रॉम फावंडेशन म्हणटा ती. कळ्ळें? येस ऑर नो? एक रिजुवेनेशन जाता आसा. एट वॉट लेवल इज इट नॉट? योर इनपूट वॉज ट्रिमेंडस. But that situation made you think like that and come out with it. Why canna? Otherwise, the vimarshu zaina. So they are giving us that. I want to know, you have to give me the answers. Oh, Swamiji doesn't understand that. Oh, Swami, simplify kartat. In the process, I am saying you better be sure that what little a bit of information you have given, you can account for that. That discipline you are maintaining. You are not trying to come out of a gush of devotion and thop solutions on me. That discipline we have to maintain. That is all. ते जाता खंयचे एक पिढीचें खंयचें सामर्थ्य आशिल्लें. वॉट यू मेन्शन आमगे श्रीधर प्रभून, यू वोंट फील इंटिमिडेटेड बाय दॅट. you realize you are a part of the link. You are not just a link. You are helping me detect the missing link in whatever we are doing. आमी इतल केलें हाय इनॉग्रेट करच नवें मठ मर्यादाचें आसा. तांगेलें मठ मर्यादा की बात है ना, आप जानते हो. आर यू पेइंग मठ मर्यादा? इट इज गॉन. आंसर. यू आर अर्निंग नाउ, नो? बेटर स्टार्ट पेइंग मठ मर्यादा. टेलर, ओके बच्चू. इट्स अ स्पेशल थिंग मेड. यू हैव टू डू दैट. जो जयपूर वगैरह आसा ती तांकां अमिकल करचें. सो मेनी यंगस्टर्स वाडीन तो नापयत आसा ती. दे हॅव ग्रोन अप. आमची गेल्यान तूं उलयता ती. ऑल ऑफ देम हॅव स्टार्टेड अर्निंग. 2 of them कम. आमगेले फर्स्ट पगाराचे आमी इतलो दिता आसा ती. दुसरें दिवचें येता समडी टायम्स. कसलें नॉट बॉर्न चित्रापूर सारस्वत. दे कांट गिव. तांगेले दुख्ख पळयल्यार म्हाका शॉक कल्लें. मठ मर्यादा तुमी दिया ती. सेम तशीच एक वॉट एवर 1% or something तुम दिता ती. बस आफ्टर ऑल वॉट आर यू नॉट गेटिंग? व्यवस्था. चाय में कुछ कम चीनी तो डाल के नहीं देते. सगळं तशी आसा. मंत्र दीक्षा कनेक्ट. लोकल सभा करूं जायना, इलेक्शन्स करूं जायना, ती आमकां मस्त खुशीची. झगडे कमी आनी मेंटेन द अदर है. बट देर आर सम थिंग्स. एक व्यवस्थित रुपेण केलेले वंतिका पेय सांगेलें
नॅशनॅलिटी कल म्हूण गो तस आसता. आनी आतां एकदम कोणें आतां आमी जयपूर वचलेलीं खुशीन थंय कोणें मठ मर्यादा दिल्ली बा तागेलो एक कोणें रिलेटिव आयलो, अमेरिकन पासपोर्ट होल्डर, एब्सोल्यूट इंडियन ओनली, वो मैं भी दे सकता हूँ, ही गिव्स. आनी हांगा कोंबडे मामाल स्टाफान थंय अकाउंट 0D विच वी आर गोना चेक आउट ऑन 0D नाही 90 अकाउंटान तूं वंतिका तें सगळें यात्तस हांगा आमगेले स्टाफ मेंबर्स आनी हाँ अंकल जी आपने दिया था ये वंतिका के लिए ना, थैंक यू म्हूण तितून सांगल्यार हांवें जाल्यार कीपर जायना, बिकॉज दॅट मॅन मे नॉट नो दॅट इफ ही इज a non-Indian passport holder, he cannot just give like that. And whatever RTO account he can just purchase and all, he cannot give donation. It has to be routed through State Bank, FCRA and Niyukt as a banker. We'll get into trouble. So we have to keep it in abeyance. Okay. So yeah, so far एक मर्यादा आमगेले ते कलेक्टर्स हे कितलो आमकां ज्ञान मेळ्ळें गो तसो हे डिस्कशन्स करतना आमकां खंय गो तसो डायरेक्टरी सुद्दां आसना म्हणून लास्ट टायम डायरेक्टरी करतना शांतीश मामान सांगिल्लें, आय सेड डायरेक्टरी कोरूक लॉजिस्टिक्स पेटोवनच्या प्रॉब्लेम म्हणाल वॉट इज अ प्रॉब्लेम डायरेक्टरी घरांत आसना म्हणालें. आय सेड वाव आय एम सो नॉट इन टच विथ द टायम्स. आय हॅड टू टेल हिम आमगेले काळान तूं डायरेक्टरी आसल्यार फोन आसा म्हणून 3-4 दिसा व्हड मनुश्य म्हणून आतां एक डायरेक्टरी दवरनात काय मक्कल गो तूं. आमी घरांत वचूल्यार सुद्दां आमगेलें वेवस्थान करता ती जसो आमी येतात म्हूण अशी स्पिक एंड स्पॅन करता ती तें डायरेक्टरी कयरा सांगा तुवें कसलो आड्डा म्हणस वचूलच का म्हूण लेखलें. सो तशी आमकां बोध मेळटा तुमकां सांग न्ही जा कळच ना जितके धैर्य करून थंय थान लर्निंग सुरू जालें. आनी आतां लास्ट वी हॅव टू अटेंड टू अ फ्यू थिंग्स वी हॅव टू नाव प्रिपेर. आमी वंतिका एक सिस्टम नातील मिती प्रेसिडेंट इत्यादी नातील मिती आनी खंय एकदम चेकआउट आनी कल्ले तुमी व्हेरीफाय करून पासपोर्ट तुमगेले कल्लो निमगो न्हू वंती मठ मर्यादा दिया ती अशी एकदम शीघ्र करूं जायना. लास्ट इयर धोर न्हू मठ मर्यादाचे कलेक्ट करताले कोण आशिल्लीं आमगेले रेग्युलर प्रतिनिधीज हू आर अवेर ऑफ दीस एंड दे हॅव चेक्ड आउट इंडियन पासपोर्ट ना देन यू गिव म्हणून इत्यादी. सो वी नीड अ लिटल एंड I don't think we can wait for 18 months. We have to have a solution very shortly, because based on that also your SPY will be approached. Praveen ma'am took a decision, Swamiji, we can open out so Saraswats not just Bhanaps mun ailya ani mention kartana Dheeraj and Anil were there in Ujjaini. He said yes, tagalsa 9-year-old Nayan ye to he'll take up my business, he'll follow. His cousin another just धावीन तसं तिवे बिझनेस करतली तांगेले तशें बिझनेसच करचें म्हणून आसता. आनी सुमार सांगलें थंय तुम तात्कालीक म्हळ्यार डू द स्क्रिनींग मठाचें कनेक्शन आसता जाल्यार दोज यंगस्टर्स कॅन बी सेंट एंड इफ ऑलरेडी एक्झिस्टींग बिझनेस आंतून दे जस्ट गोन टू टेक ऑन म्हळ्यार इट वॉज 36 एज फार ना तुमगेले रिसोर्स पीपल 40 जाल्यार ती ब्रिलियंट. समीर सबकुराल धुवस अमेरिका बसलें. आय सेड तुमगेले डोंट वायलेट एनी कॉपीराइट्स बट घुमटें कर न्हू ऑनलायन ट्रेनींग जमचें जाता बिकॉज इवन फॅमिली बिझनेस रन करतले चायल्ड वेन दे कम अप दे तेंचे एक डर रांत वचूनच म्हणून दे नीड अपग्रेडिंग बिझनेस कल्ले आतां मॉड्यूल्स आसा ती इत्यादी यू विल बी कोच थ्रू SPY म्हूण सांगलें. एक 15 minutes ऑल दीज थिंग्स केम अप एंड दे वर सो चार्ज बट एक कंडीशन you come here, you meet my general manager, so and मुद्दों को लेके आना. In the discussion एक bonding जाता. Then you know me, you know my volunteers, you know Praveen ma'am इत्यादि. But once you know this person, his team here, fast work जाताले. आणि थंय हांगा थान जयपूर वचल्यार एक परत एक ऑफिस सेटअप कर काम म्हण आमकां पडच ना घुमटे करून जातालें. डू यू अंडरस्टँड? दिस इज द वंतिका दॅट आय नीड फ्रॉम यू ऑल. फायनान्शियल तुमी करतच ती कोऑपरेट बिल्ड दॅट. अनंत सूत्रे विनियोजयस्व म्हणटा ती आमकां तें सूत्र बंधनाचें आसा. अनंत मग्न बुडत असं म्हणून प्रार्थना करना फुडें करी म्हणटा देव मगल काम
विनियुक्त जाऊन जाता. I am a smaller link, shorter link. नहीं, इतना powerful, you'll become the whole chain. And that chain, that bond is of love, which I can see in your eyes, and I am happy. Yes, it is that. I feel it as power, I feel it as anugraha. But finally it is the vatsalya mantati, which you have read about, heard about, and probably in dhyana, etc. experienced. And to see it just coming, this is what I have gone there for, Kashmir. The Shaiva Shakta Paramparichika Saundarya Kaslasa, Khankita Merni, Sampradaya Sutla, Amgel Paramparin Samyani, Hadi Mane. Help me share it. You get share. Ani yatale. Dhadile are 20 yata. Tashi. Ani kain thaniyatmu. But they're all nodding. Whoever is experienced, why zata karate. क्या नाम रखें for this? I don't know. Sayujya Mandala, Shiva Sayujya Zale. Now I can see waves and waves of bliss coming. Something like that we can add for this 30. Sayujya हो गया ना, साइज होने के बाद क्या है? You'll get bored of itline come. Now you want to experience that Sayujya. You know how it is expressed, Saundarya Lahari. You want to participate? Help me feel that more? No? Huh? Where is the catch one by Sonakate? I won't fool you like that. This is too personal for me to fool people. So ta ek anand uzaun ka mhari so amangel karya ko rukhaun rabla mari. I don't have to isolate myself in my anushtans. When I deal with you, I see the same thing. Zatasa, purification zaun chak sadtasa, catharsis zaun ka munna. हाँ जी, आपको समय, हाँ जी, कौन बता? हाँ तुम, संजय. बहुत अच्छा रहा, आप आए बड़े प्रेम से. सबका अभिनंदन. हाँ. वेरी स्वीट मैन, वेरी सिंसियर. बच्चों के लिए दुआएं दुआएं. सो दैट है एक मड़ियारी. आई वाज, shall I share with them some ideas? Would you like to? कल है concepts म्हणता थी. हाँ, it's a concept. Saundarya Lahari, everybody has heard of it, right? Would you like to experiment in this appreciation of? These are all new terminologies म्हणतात, nomenclature म्हणतात ती, even collective. वही ना वह हमें करतात ना. ये पवन, I think he is a little distracted. करतास ना उतने he is. करतास Ravi करतास तो का. So this. So Saundarya Lahari हमको गोतस. Adi Shankaracharya. I am linking everything to everything, okay? Shankaracharya hill वचो लेली. तो इनते बिरुद मिलने. कल्या कोचो लेली. हमको गोतना. You go there and discover. आचार्यंगेल कल उद्देश्य शिलाम. त्यांची एक्सप्रेस कराती. Saundarya, ocean of bliss म्हणतात ती. Ocean of bliss, stagnant वाय. Waves anyat sati म्हणतात ती. Correct ना वाय? तंतु. What is the Saundarya in that? Take a nice bowl, तंतु दूध भर आती, आणि थंय थंय भोन दियात मारी. नारायण नारायण सुद्धा विसरलो. वही की ना? आम्ही सतत कार्य करताना स्टार्ट ब्रीथिंग. खुशीन कार्य. नारायण भरतोस म्हण कळतले. ताक मात नाही आपणाक नो स्पेलिंग. करेक्ट. दिस इज वॉट वी हॅव टू डू. कळतस न्हू फास्ट जातस. अशी है अनुभव कर काम म्हळ्यारी. that what creates that tension is चिक्के हाल्यारी एक्सटर्नल जाय. कल जाता आय लर्न दॅट टर्म मीर पाचिल्याक थानो एक 3 वर्स पयले. कल जाता हायसळ्ळें जाता म्हणून. आमगेले इंग्लीश सांगता यू पोर यू म्हान तें म्हणून हायसळ्ळें जाता. सो एक कलेक संबंध आसा, कलेक जिवनांत बरें जाता आसा, खुशी जाता. जाता संकोच केल्या जाता हें हायसळ्ळ्या रे म्हणून. इफ इट स्पिल्स ओवर भायर वचुल्या रे म्हणून. की ना आमी गुरूंगेल कार्यान तूं केन्ना तें एक आनंदाचो अनुभव करता ती. वेर वी आर एक्सपिरियन्सिंग आवर ओन स्टुपिडिटी, फुलिशनेस इत्यादी अहंकाराचें सेल्फ प्रिजर्वेटिव कलतें एक एक्शन्स सोडता आसा ती. बिकॉज द अदर पर्सन इज लेटिंग मी नो यू कॅन सेफली लेट गो ऑफ दॅट. Yes, this is what is happening. That is the Saundarya. The laharis in that are, in this joy, even if we make a mistake,
we will not be heiseled, because it is not in a bowl, it is the samudra. So feel the samudra which I am feeling as the grace of the anugraha of the Guru, and not shamelessly, joyously, but forcefully म्हणतात, authoritatively, jump up, छलांग लगाओ, jump down. High सरण वचनाती. Letting go of your fears, letting go of your, because they have been protecting you for janma janmantar, जीव भावात सोड काम हंग तांसूर कोर कामी शिव भाव मेळतलो. Do it joyously, feel that. जातना कळतच नव्हे. The joy of one particular achievement is there. You share and all. But there is nothing external. We are only discovering we can do it better. Could have nahi. We can do it better and we are enjoying that. कळलं? सगळं वत्ता शिकूक सूर जातात. येस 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 म्हणून जातं असं. होत असं ऐकूनच्याक सामर्थ्यात असं गुरुंगेल वाणी नाही तश नाही. आणि तो अशी करची बेता म्हणटा चप म्हणता. श्वास घेताना सुद्धा म्हाका चुप म्हणटा. लेट मी कंप्लीट. आय डोंट इंटरप्ट यू. I need to hear you so that I have to report. Why don't you want to listen to me also? नाही. At all levels. प्रश्न प्रश्न घालताना सुद्धा एक हट मनान दवरून घेतले अरे ते प्रश्न रॉंग जाता. 5 लोक जण प्रश्न घालता असती कळतच नव्हे. भक्तीन घालता असती. तो शास्त्री ताका उपासनेचे बल असं भयंकर निष्ठ असं. स्वामी बसले होते म्हाका उत्तर मेळताच म्हणून. शास्त्र गो तसं इमिडिएटली ते स्तोत्र वाचून ऑल ऑप्शन्स येतात ताका. अशें घालचें नव्हे. गुरुस्मरण कोण आमी सूर करता ती 4 लोक 5 लोक एक प्रश्न हें कोरयेत की ना म्हणून प्रश्न घालतना 5 लोकांक गेलें ते उत्तर दिवच्याक तो करना उत्तर. ते कोड इंतना ते चार्ट असो तांतना तुम कोणाल खातीर करता आसत तो अनंतेश्वर आसा भवानी शंकर आसा तो आपणा संकेत करता. गणांगेल एक शक्ती जर्र नेऊन ताका प्रेरणा दिता. वय म्हणटा तो. जाल्यार ते कोण प्रश्न घालता आसती त्या बाळा खातीर सुद्दां न्ही जर म्हाका ते तशें करचें तुगेल कल्ल्या म्हणटा न्ही निमगेली यारी ती कोणाल प्रश्न एक येस म्हणटास म्हूण कळना घोटाळ जाता. सो थंय ताणू डिसिप्लीन एंड कोण आतां ते कोणाक अनुभव जाला दे कॅन फील द जॉय ऑफ इट. 3 संस्थानाचे वानाबीज मेरी प्रवीण मामान कोणाल कौतुक केलें आनी जबाबदारी दिली भवानी शंकर. ही इज अ कमिटी मेंबर. बट आय विल होल्ड दीपक गुलवाडी माम तिरकर्नाड ऑल्सो बिकॉज ही स्टेशन देर एंड द ट्रस्टी कोण कंडलूर नवे ब्रह्मानंद कंडलूर आनी ब्रह्मानंद कंडलूर ट्रस्टी विटलाचो विनोद बोंडाळ. ऑल दीज पीपल रिस्पॉन्सिबल. Then this team has to marry आमगे नेक्स्ट चातुर्मासाचे येस तशी ती करता ती. सो तांगेल ते प्रश्न तूं आनी आन्सर कितले लोक आशिल्ले हांगा 3-4 देवस्थानाचे राम मंदिराचे आशिल्ले हें ते सगळे आशिल्ले. खंय वता आशिल्ली गाडी. तांचे भितर वसंत मंटप 2 लोक 2 विशयांक घेवन वसंत मंटप म्हणटा आसत. तशी प्रश्न घाल्यार कसलें उत्तर दितले ना म्हूण आयलें. आमकां कशें येता प्रस्ताव म्हणटा ती लाकडाचे एक शेश नाग आशिल्लो ताजेर अनंतेश्वर बाबस्कार येतालीं. आतां आपणाक रुपयाचो कोण दिवचो स म्हणून कल्लें ना थंय आसतालो पटपट. दिस इज हाव आय गेट इन. फर्स्ट थ्रेशोल्ड आय क्रॉस्ड म्हळें आयकलें कल्लें म्हणून. न्ही तें यज्ञ मंटपांत तूं पयलीं ना जाता सामका. यज्ञ मंटपांत ते तितलो गमट केल्या. यज्ञ मंटप सुद्दां विटलान सान केल्या आमगेले प्रधान अर्चकाक करतना आनी कोण येता थंय आनी थंय नाजाल्यार सिरसिर जातालें. घोमटे रुपया मंटप असो देव बसता. आतां ते काण उखले आखाक बस काडून न्ही वसंत मंटप तो म्हणतना ऑफिस बेरर यू डोंट हॅव टू टेक नेम्स बिकॉज इट कॅन बी मी, इट कॅन बी यू, इट कॅन बी अर्द कोडी इन्फॉर्मेशन घेवन कलकी दावा प्रस्तुत करूं वचचें बस एनी ऑफ अस. सो आय हॅव टू आस्क समथींग इज नॉट मेकिंग सेन्स बिकॉज आनी एकलो बसला सत्या म्हणून करता आसा. सुमार विचार विमर्श कोर न्हू अगेन आय एम क्रॉसिंग माय थ्रेशोल्ड्स ऑफ नॉट गेटिंग इरिटेटेड ऑर सेईंग होने वाला नहीं है, आई कैन टेक अ डिसीजन.
कळ्ळें एक वसंत मंटप पयलीं खंय देव बसतालो आ तितूसड होड भायरचे परिक्रमान करना पडे गोमटेंच वसंत मंटप विटलान तूं झोपाळ्या सांगातस पळय तेंस सो प्रश्न तूं कल निमगेतस कल या ना म्हणटस सो आय वॉज ब्रिदींग I was listening. Nothing is making sense. So since I was still breathing, someone sang वसंत मंटप खंयचे. So I asked प्रश्न नेमली भायरचे वसंत मंटप म्हूण घेतल्यार देव स्विकार करता सगळं स्विकार करता म्हणून इफ देर इज एनी एम्बिग्युटी इन ओल्ड खंय बसतालो विजय भट्टाल घर कुडा मुखार त्या वसंत मंटपान देवा बसकार की भायर केलेले स्विकार्य वसंत मंटपान तूं बसकार की थंय अस्पश्टता अशें सगळं ना म्हूण जालें बट एक आमगेली इच्छा तितली आयली देवाक ते ओल्ड स्थानार बसना आनी रथोत्सव वेळार मात्र म्हाका कल्याक थंय बसकार येता ती आनी हांग म्हाका वसंत पुजान यजमानान आयल्यार थंय कल्या बसकार थंय बसकार येयल्यार जायत येस मागीर शेशूय कले नाका कसलें नाका म्हाका थंय बसकार तुमकां देवाल इच्छा तांतू प्रकट जाली एम आय मेकींग सेन्स वेर डीड यू लूज मी I think you lost me some, but still. So हांवें नाका तांवें नाका आसूं फाव आसा जाल्यार एक प्रश्न प्रार्थन केलेल्याक जस्ट अस देवाक एक वसंत मंटप जाय आनी तें नवें हांग नाका म्हूण सिद्ध जालें सो देवाल इच्छा सुद्दां आमकां प्रश्न मार्गेन कळूंक साध्य आसा इफ यू हॅव द विनम्रता की capacity to cross thresholds. In my case it is just getting irritated or I used to get angry. And now with these youngsters, I can't get angry. With y'all, I can still continue. But it is love. It is just love that is, I can see an immediate understanding. And it is the understanding, the joy of an understanding that has come out of, I'll say, out of the corruptions of the ahankara. That's all. It is that aham that is sprouting and experiencing its Shiva Swarup instead of the Jiva Swarup. Now that ahankar belongs to whom? The Shiva who is asking him to expand as mine, or the petty self which wants to maintain its pettiness because that's its only anubhav of being secure. So if you understand this, you'll have to revisit all your shastras and yoga kshemam vahamyaham kshema meri kasla sa tarakshan karta ani kasla na ten ditta ten devu ditta ani tumi kalji gorka munna kanike khalki ashi aikuno I've exaggerated. I also do the same thing, but we are redefining that yoga kshemam makal hamagal bhaiya kalji soldel miti makate प्रतिष्ठित मगल आहे म्हणून कळतं असं योग जातं असं आणि वर्त की ना म्हणत मग काळजी ना एव्हरी टाईम आय वॉन्ट टू डिप माय सेल्फ जम्प प्लंज इन टू दॅट सौंदर्य बिकॉज आय एम अ लहरी ऑफ दॅट अँड आय ऑलवेज लँड इन दॅट सागर ओनली हायसळ वचना हा बट इट इज अ कमिटमेंट यू हॅव टू मेक टू युअर सेल्फ कळतंच न्ही चिक्के अहंकाराचे उच्चाटन जाल्यार असमाधान म्हणून वचुल्यार वांट जाता ती and I am not going to do any mopping up operations henceforth म्हणून पांडुरंग आश्रम सामेंगेल सन्निधींत आमी 6th February वचन दिलें आमी मालिन्य सनी काडटात म्हूण स्वाम्यांगेल दुख्ख आय एम नॉट प्रिवेंशन हाडा ती मेंटेनन्स आमी शिकता आसता ती मेंटेनन्स आसता प्रिवेंशनय आसता न्ही मेंटेनन्स एंड रिपेर प्रिवेंशन बी राहता है ना बस एक काक आसता थंय पडो ताका कुटुंबे दूषित करता आनी कितलो पयसो आनी अहंकार की इट मे बी फुलिश पयसो ना जाल्यार आपण पयसो म्हणून मस्त गोतस म्हणून तागल मी ती आनी ऑथॉरिटेटिवय आसता ती एक समाजाचे अंश दूषित जाता आनी दूषित जाता आनी पाप पाप म्हणून सळल्यार मॉपिंग अप आय एम नॉट गोईंग टू डू सो प्रिवेंशन हॅज टू बी देर थंयची तुमी इत्यर्थ करा ती म्हणून तितून प्रतिज्ञा दिल्ल्या गुरुनी प्रतिज्ञा केल्या आश्वासन दिल्या धन्य त्या सगळं अनुभव करून हांव हांगा आयला चॅलेंज एन्जॉय मेक सेन्स कळ्ळें श्रीधर माम अयो बिल्लो तपाप कल्लें गोत ना हांगा गोतस कल जाता म्हणून केल्यारी सो गमटे कोण करया आनंदपूर्वक करया
दादाजी संपूर्ण टीम विलक्षणतांनी केल्या 8 इयर्सांचे तुमी करा ती लहरी सौंदर्य लहरी म्हणूया ताका कशी बिकॉज सायुज्य जालें सायुज्य मुक्ती सालोक्यान करना फुडें यू एक्सपिरियन्स यू ब्रिंग दॅट इन दीस भुवन चतुर्दश भुवनांचे अधिष्ठात्री भुवनेश्वर तिगल इट्स नथिंग इज आउट ऑफ अ प्रिव्यू कळणी ज्युरिस्डिक्शन तिगल अनुग्रह आस वय नवें भवानी म्हाका कळनाशिल्लें तिचे केन्ना येवन बसल्या भुवनेश्वरी कळटा सो एक आमगेल भुवनांत तूं आमगेल क्षेत्रांत तूं आनी तुगेलो अनुग्रह आशिल्ली ती दिव्य देवता त्या क्षेत्रांत सुद्दां आमकां प्रवेश जाता आनी थंय रक्षणान सुद्दां मेळटा एश्योरन्स आशिल्ली ती लेट अस एन्जॉय दॅट करतना गोमटेकून करया देर बी सर्जीस ऑफ जॉय एंड दॅट फिलींग सिंकींग ऑर फॉलिंग ऑल्सो कॅन बी सो एक्सायटींग बिकॉज वी हॅव ईच अदर मेक सेन्स anything making sense? It has to make sense. Now don't capitulate on it or मस्त विमर्श तशी जायना इंटेलेक्च्युअल जायना हृदयांतल्यानच का अनुभव जाता इन इंटरॅक्शन करेक्ट नव्हे ते स्पार्क जावं का एप्रिशिएटेड तशी आमी करता ती गुरूंक अर्पण करूं जाता DVRSाचें तुमी केल्ल्या युवधारान पार्टिसिपेट इन दॅट आनी घोमटे करून ऑनलायन जातले policies have been put promulgated जातले Praveen Ma'am will be doing that as president मागीर online training सूर करका पडटलें and don't talk DPDP there don't talk FCRA or anything there stick to the point mama then this नवें press there don't press this till that is confirmed तशी समज demo schedules करा ती घोमटे करून then at the very earliest we can go seriously digital and maybe we can with some inputs from you all after due research even मठ मर्यादात सुद्दां डिजिटल करूं येता आनी मुखार पोर्टलाच्यान पळोवया मस्त खुशी जाता सगळें व्यक्त करून एक महाधोरी हाडका आमकां उरलेल्यान कडू जाय न्ही न्हय पवनाक निमगुंका इतलें काम करता ती लास्ट टायम शुगर केनान जायनाशिल्लें कितले जायगरी वी हॅव बीन लगावींग आनी आमी म्हापशेंत वचून तातूंत सांगिल्लें आयल्या आमी मशीन आयिल्लें आसता म्हूण जाल्यार तें हार्वेस्टींग जातलें खंयच्याचें मेज शुगराचें मेज आनी कॉर्न शुगराचें आसता खंय हांगा मेज शुगर केम्ब्रे जाता आनी तूं वचून केलें आंबोसा खावचें पळोवं नाका ती दानसळ भायर येता मशीन आयल्यार ते चर्निंग ते क्रशिंग जाल्ल्यार आमकां मेळ्ळ्यार आमी वचून सांगाती वचूं येता आय वॉज जस्ट सेयींग आनी आसतना सगळें आमगेले मेन एडमिनिस्ट्रेटीव वचूं येता ना जाल्यार आमी दवरता ते आनी तूं मुखार आयल्यार ताजे कडेन जायगरयान करूं जाल्यार प्रसाद दिवं येता तशी जातस एक माधुर्य येतस उर्वरता भुमीची हृदयाची सगळ्याचें समाजाचें प्रकट जातस इज इन दीस समथींग ब्युटिफूल वी कॅन ऑफर द गुरू हेंचे करचेच नवें कशें आमी एक वंतिका कितली कलेक्ट जाली कशें जातस प्रेसिडेंट सेज वॉट एवर दी ऑफिस बेरर्स टेल दीस इज ऑल आय कॅन ऑफर एवरीथींग आय एम ऑफरींग एवरीथींग इज आतां देवा तुका रिस्पंदन म्हाका पडोवचें आसा नाजाल्यार कल्याक म्हाका परत हांगा दवरल्या म्हणून तशें जाता म्हाका सो दॅट जॉय गोमटेकून करया SBYन सुद्दां चड लोक येता न्ही आनी तांकां मस्त दाक्षण आशिल्ली अर्द तासाच्या डिस्कशनान तूं उज्जैन येलतावडी ऑल दीस थिंग्स केम अप क्यों ये झिझक अशी केल्या बसल्यान लिटरली आय कूड सेन्स टुवर्ड्स दी एंड धीरज अशें जाला खुशी येना ही इज गोन कनेक्ट हील अंडरस्टँड न्ही राजपूत सुद्दां येता ती थंय जयपूर थंय गेल्या तांणी हे यात न्ही करा ती राजघराण्याच्या मुखार येवचें सर हांव कल्याक न्ही तशी सगळें जातास एंड वी हॅव टू प्रिपेर फॉर दॅट हांवें कोर अशी टायट करता कोर न्हू सगळें ब्रीथ करताची देन आय वील नॉट बी बर्डन्ड करेक्ट ताका सांग तो समज टर्न की प्रोजेक्ट सो करतलो नाजाल्यार हांव केलें तें म्हाका गोत नाशिल्लें आय टू एटेंड मात जालें काम आय हॅव टू स्टेप इन अकावंटेबिलिटी घेवन I mean responsibility घेवन what you are supposed to do you will do and you will ensure what has to be done by any of your team members is done by reminding him or something तांतू पळया जाल्यार येयल्या म्हणून ते सगळें इनिशियल द्वेश सोडका पडटा हय की ना राग द्वेश सोडी राग द्वेश म्हाका हाव विल इट मॅनिफेस्ट हाव विल राग द्वेश मॅनिफेस्ट इन योर लायफ क्रोधाकारांकुशो ज्वरा पाशरूपी राग मेरे I want something. If I don't get it, anger, द्वेष आमचे असुर जाता. इसको लेके गाड़ी जीवन चल रहा है. Is this something which will lead your life?
Makk is a nakka, and I want to eliminate, however, decently, sabhyata, or mercilessly, and kasn zaun kama zaun kachi na bas titinchi ragadvesh. Something more is being given. Don't worry. Enjoy what is happening. अहंकारातून भायर येता ते शिवानंदाचो अनुभव आनी थंय आश्वासन रिडिफायनींग योगक्षेमम म्हाका इतलो कॉन्फिडन्स येना वेन आय डेअर टू एक्सपेरिमेंट आय लेट गो ऑफ माय फियरफुलनेस एटसेट्रा क्षेम तो सांभाळून घेता आसा एंड इज दिस द एंड इज देर एनीथिंग मोर योग तो सांभाळून घेता आसा एक आश्वासन मात्र न्ही काळजी करतल्याकय जावंक पडटा आर्त जावन येता योगक्षेमम वहाम्यहम जाता आमी जिज्ञासू आमी ज्ञानीक नाक आमकां स्वाम्यांगेल ज्ञान पुरो वी वॉन्ट टू शेअर दॅट and I receive it, I see it in your eyes, that love and that joy, that internal, yes, I have understood. Immediate, yes, atasa. Kon how nimgita, though I have been subjected to this, my questioning or whatever you call it. I am fulfilled. ज्ञान घेऊन बसचें म्हाका सगळेकडे ज्ञान आसा तकल म्हणटा ती सुतूक ज्ञान कम ऑन बेन परिज्ञान परितः ज्ञान ताच म्हाका अनुभव करचें आसा म्हाका कळटा आसा तुमगे दोळ्यांत when that झलक ऑफ अंडरस्टँडींग कम्स इज नॉट पोएट्री यू अंडरस्टँड तांगेलो अनुग्रह सगळ्यांक प्राप्त जातास म्हणून आश्वासन जाता म्हाका म्हणून संतोष जातास तो आनंद म्हाका अनुभव जातास घोमटेकून करया कले अशेल म्हानी भरले एनीथिंग वर्थवायल टेलिंग कले भरले हांवें आतां भजन कोण सोडया तशें ना नवें खुशीन भजन करया आसल्यार रिमांड मी आल दवरलें तूं मार्क करून breathe. जातले तू म्हणतात ना सांगातेचे हां देन नो प्रॉब्लेम भवानी धर हर नंदीश्वर स्तुत भवानी शंकर शंभो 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 परशु मृगधर वरा भीतिकर परशु
परशु मृगधर वराभीतिकर भवानी शंकर शंभो भवानी धर हर नंदीश्वर स्तुत भवानी शंकर शंभो चराचरेश्वर विश्व महेश्वर चराचरेश्वर विश्व महेश्वर भवानी शंकर शंभो भवानी धर हर नंदीश्वर स्तुत भवानी शंकर शंभो शरजसु गर्वित गणप सुतोषित शरजसु गर्वित गणप सुतोषित भवानी शंकर शंभो भवानी धर हर नंदीश्वर स्तुत भवानी शंकर शंभो आगम पोषक द्वैतज शोषक आगम पोषक द्वैतज शोषक भवानी शंकर शंभो भवानी धर हर नंदीश्वर स्तुत भवानी शंकर शंभो भवानी शंकर शंभो लहरीज म्हळ्यार कल्लेक परिस्थितीन जाता पळय हाय सोडूनच भंयार कचन जातलें त्या वेळार आमी सांगाती आसा ती वॉट एवर यू हॅव शेअर्ड इंटरॅक्शनान तो वीच इज समथींग डिफरंट फ्रॉम वॉट यू हॅव शेअर्ड I can guarantee that in all your other relationships, but this is going to make you look into your other relationships also, make them more meaningful, so that that panic or some you'll know you'll come back into that ocean of love only. In any बरो संबंध म्हणयद दहवाल संगात संबंधो आपणाल्या शिवस्वरूपा संगात संबंधो म्हळ्यार ट्रान्सलेटेड इंटू हें मेळटलें न्हय त्या म्हळ्यार तें भंय सुटतलें बिकॉज योग क्षेमम वहाम्यहम म्हळ्यार
आतां थंय आयलें व्हरतलें मुखार मेळटलें न्हय हें भंय असो न्हू आतां हांव तुका दितस घे रे म्हणून प्रसाद रुपी घेतल्यार ते भूत आनी भविश्य सुद्दां व्हरना आनी मागीर तें एक म्हणून इटर्नल प्रेजेंट म्हणटा ती तांतू आमी प्रतिश्ठीत जाता ती वस्तुतः हे देश काल अनवच्छिन्न मगल आत्मस्वरूप म्हणून समप्रत्यक्ष अनुभव जाता एक क्षणा खातीर थोड्या वेळा खातीर जाता फ्रॉम दॅट आमी धैर्यपूर्वक करतना शाश्वत त्रिकालाबाधित्वम म्हणटा ती तशी आपणा स्वरुपांत शिवतत्वांत आमी प्रतिश्ठीत जाता ती काळकेनी जाल्यार आनी तशी जावचेंच अशें म्हण केन्ना अनुभव जाता एक सिद्ध जाता अथवा विश्वास जाता देन ऑल दी अदर म्हणल्यार इट्स जस्ट एन एक्साइटमेंट नॉट अ सोर्स ऑफ पॅनीक मेक्स सेन्स लायफ बिकम्स जॉयस एडवेंचरस नॉट फूलिश गायडन्स आसा प्रिकॉशन्स आसा फंडमेंटल रुल्स आमी धोन करता आसा ती डिसिप्लीन आसा अलौकीक जाता परिज्ञान जाता आनंद प्रकाशमानां प्रथमे प्रयाणे प्रतिप्रयाणेऽप्यमृतायमानाम् अन्तः पदव्याम् अनुसञ्चरन्ति आनन्दरूपाम् अबलां प्रपद्ये आनन्दरूपाम् अबलां प्रपद्ये गुरुभ्यो नमः श्री गुरुभ्यो नमः श्री गुरुभ्यो मस्त वेळ जाला आमकां एकच सांगचें आसा जगतः पितरौ वंदे पार्वती परमेश्वरौ म्हणटा ती वस्तुतः कालिदासाल एक द प्रेयर मंगल एक प्रार्थना आमचे खातीर मार्गदर्शक जाता वागर्थाविव संपृक्तौ आसा ताज्या वाग अर्थ दॅट इज एन उपमा गिवन कशी देव कशें आसा भवानी शंकर आसा ती कशी आसा ती दे आर सो इंटवायंड म्हणटा ती कशी वाणी अनर्थ आसता न्ही ते कवीन सहज सांगलें वाणीचो अर्थ आसता नव्हे कले उलयल्यार अर्थ जात नव्हे शब्द म वाक सो यू हियर द वर्ड्स एंड यू अंडरस्टँड द मिनींग द वर्ड्स आर कम्युनिकेटिंग द मिनींग आनी कशी there's no difference man they are always together if it is meaningful the sankalpa is meaningful and all the other parameters truthful and all that so you hear the words and you get the meaning they are entwined so that is an example given tashi you understand that tashichi and this nirguna kai saguna kai hai shakti shaktiman kai understand them like that they are always together our problem is we have not understood the example only ami vani ne उलयता ती बट वी आर नॉट कम्युनिकेटिंग भान पांगेल तरी दृश्टा दिल्ल्या सी द पॉलिसी आई नो दिस इज देयर बिकॉज आई कैन सी इट आई नो नो डज समबडी हैव टू टेल मी नो आई नो बिकॉज कि मैं देख रहा हूँ भाई आनी आमची गेले अंतकल म्हणटा ती
अरे ते कार आयल्या आयल्या स्वामीजी तयार जावे म्हाका दिसता आयल्या तेन्ना तें दिसता म्हणचे हांव धांवन वता आनी दिसता म्हळ्यार हांव पळयल्या म्हाका दिसताच म्हणून. तर भाना बुद्धी अशी जाल्या शब्दांचोय तें वचोल्या वाणीचेर संयम दवरात ती कळना बाय. कसले उलयता इट हॅज कंटॅमिनेटेड युअर भाशा ऑल्सो. आय थिंक म्हळ्यार यू थिंक से यू थिंक ना डोंट थिंक यू अंडरस्टँड म्हणून बट हांगा दिसता म्हळ्यार ओ यू आर सीइंग इट आर यू आर नॉट बिकॉज बस दोज नो कोंकणी दे हॅल अंडरस्टँड वयना बाय. आनी तशी जातना बाय आमी तयार जाता आसा ती मागीर आयल्या आयल्या आनी कले निमगेले अरे 2 लोक आयल्यात की 4 लोक आयले सांग आयल्याचे दिसता म्हणून कळटा दिसता म्हणचे जालें बस. सो फावंडेशन क्लियर करता वचका कशी तांकां दिसता की तुमगेले पुर्वजांक तुमकां ती दृश्टी ना अकाउंट फॉर वॉट यू सी बस दॅट स्पीक वॉट यू सी वय की ना. एन दीस ऑल कम्स आउट इन जस्ट नॉन पर्सनल. आमी कसले एक विशय घेवन करता आसा ती डिजिटल खंय हँग खंय बट मठा खातीर करता आसत इट बिकम्स एक्स्ट्रीमली पर्सनल कळ्ळें. अदरवायज आम नॉट प्रोब इन टू युअर लायफ ऑर समथींग वय की ना. दॅट करता इंडिविज्युअली येया ती यू कॅन शेअर आनी कसलें जाता तें जाता बट वी आर कीपिंग इट डेफिनेटली इम्पर्सनल. ओन्ली युअर अहंकारा योगक्षेम म्हाजे म्हाका बेनिफीट मेळना ऑर वॉट एवर म्हणूच युअर रागद्वेश कॅन पोल्यूट दीस आनी कसलें आसा वय की ना वय ना बाय. Let go of that ragadvesh. That is all I am saying. And then you will be able to exercise this. My vani malala will bring out the truth that I know. Then I can demand. Mantra dilla makate karta na magale. And because I have gone through it, endured that, then finally I didn't mean that. I meant this. Now I'll be more careful. But collectively zatana makai santosh zata. And if you have handled that tremendous like initial koptati and one sahan kornu. कसं जाताच म्हणून तुम्ही दोळे चिमिकोन बसल्यार आय कॅन गॅरंटी यू विल बी एबल टू टॅकल एनी थॉट्स वीच कम विथ सो मच एंगर आनी तुम तो यार विचार मात्र हो. आय हॅव हँडल्ड माय अहंकार एंड आई हैव बीन एबल टू ऑफर माय सेल्फ इन माय प्युरिटी वॉट एवर एट दिस लेवल एट द फीट ऑफ माय गुरू म्हणटा म्हूण थंय राहिल्या व्यवहारांत एक आतां कल वॉट युअर अनाउन्सिंग जाल्लें दीस हॅज बीन अचीव्ड वी हॅव अंडरस्टूड वय की ना. देन तुमकां ते वाग अर्थ कशी संयुक्त आसा ती गुरू दाखोवन दिता ती कारण तो मंत्रांत तुमगेले बिजाक्षर आसा. देर इज नथींग यू कॅन कनेक्ट नो यू कांट इवन हॅव अ इमेज ऑर समथींग. उमा महेश्वर भवानी शंकर दुर्गा परमेश्वरी ती तें एक सपोर्ट आसता विज्युअल म्हणटा ती ध्यान करता ती नांवान सुद्दां आसता शिव म्हळ्यार खंय आसा आमी सांगया तातूंत शिवय आसा शक्ती आसा चैतन्य आसा अखंडता सगळें आसा कचरा इन्फॉर्मेशन ओनली डोंट बर्डन युअर सेल्फ विथ दॅट. ते रींग विल स्टार्ट होल्डिंग यू. आमी थंय हांगा डिसिप्लीन हाडलेली मी ती हांव विचार कोण उलयता कल उलयता तें सत्य उलयता म्हण आय टेस्ट एंड स्पीक बिकॉज आय हॅव टू गिव इट टू माय गुरू म्हणून ते रींग विल स्टार्ट. नाव इट इज टेकिंग यू इन द मध्यमा वाक एंड ऑलमोस्ट पश्यंती वाक वीच वी हॅड नॉट अंडरस्टूड. बट वैखरींत आमी संयम हाडलेली मी ती आयर अटेन्शन गोज देर आय प्रॉमीस यू ध्यान करता जप आणतो आनी यू विल फील दॅट जॉय रिंकाराचें आनी थंय नाम रुपाचे परे वचून नादांतूच प्रतिश्ठीत जाता शिवस्वरुपांतू ताजें विश्लेशण नाक करचें बट यू विल गेट अ डुएबल सॉर्ट ऑफ अ फिलींग आफ्टर दीस इंटरॅक्शन इज ऑफ जस्ट नॉट एन इंटलेक्चुअल कॉम्प्लेक्स ऑर वर्स इंटलेक्चुअल कॉन्सेप्ट म्हणून ऑर वर्स आमगेले पुर्वजान केलेलें म्हणून आमी धन्य म्हणून अर्न गो बॅक गेट लिव यू हॅव एवरी रायट. Demand of that from your Atman, it will express that lahari, those joy waves where we cascade down. No, we can, we won't, we can, I can take it. Don't panta na malle. But then I said, no, I have made a mistake. What do you say? What do I say? I'm so happy. We are going ahead. That love, that joy. Vaikina is Korea. So we'll dare because we are always sagar antunchi parat. आनी थंय शिवानंदोचे परत आनी कले पूण मुद्दम कले की हांव ना म्हणटा अशी हाँ कैसे हो म्हणना रिजॉल्व योर प्रॉब्लम्स हियर मुद्दा मगोतच ना बाय नथिंग ग्रेट मठ हाउ टू कनेक्ट मुद्दा नॉट योर डोमेस्टिक वो बाबाजी उनके पास जाना बट यू वोंट बी ट्रबल्ड विथ दैट बट हांगा गमटे को नो कैन बी रिजॉल्व अदरवाइज आई हैव टू प्ले सेक्रेटरियल रोल दादाजीक सांगचें मातूक सांगचें यू कर ये दे कॉट ऑन. They caught on, not only caught on, yes,
करता ती खुशीनं. आय कुड सी दॅट स्ट्रेटनिंग अप ऑफ हिज स्पाइन. गोमटे कोण करे. सी दीज आर एग्जाम्पल्स. 2-3 लोकांगेलें नांव घेतल्यार ही 3ची म्हूण न्हय, सगळीं आसा ती मस्त आसा ती तुमी प्रत्येक जावन आसा ती. कळ्ळें नवें? हां. ॐ नन्दन्तु साधकाः सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः अवस्थाशां भवीमेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा. सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. ॐ नमः पार्वतीपतये. हर हर महादेव.